ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ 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 ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಜ್ಯೋತಿಯು ನೀನೆ ಶಾಂತಿಯು ನೀನೆ ಮುಕ್ತಿಯ ಪಥವು ನೀನೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಆರಾಧನೆ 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 ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. Sacramentantlia Jesu samkur एक घड़ी भर कालतेपणी मौन रावया. म्हाका जाय दया न्हय बलिदान म्हणलो जेजू. जशें तुमी हेरांक बक्षितात तशें तुमची पातकां बक्षतलीं म्हणलो जेजू. आमचे मुखार ह्या सक्रमेंतांत आसा.
तर आमचे थंय वर्ती दया आनी काकोळज दाखोवन आमकांच संपूर्ण तरान बक्षिल्ल्या जेजू थावन ताची बक्षानाची कृपा ह्या वेळा आराधनाच्या वेळा आमी मागया. पवित्र सक्रामेंतांत हजाराच्या मोगाळ जेजू तुझ्या मुखार खालतेपणी सर पडून तुका आमी आराधन करता. पयल्या सुवातेर तुजो उपकार आमी बावरता, कित्याक आमकां हर एकल्यांक येदा व्हड पातक्यांक आमचे सर पातकां तुवें बगसून देवाच्या मोगांत एक केलाय. अपरिमीत काकोळज तुजी, अपरिमीत दया माया तुजी मोगाळ जेजू. तुज्या काकोळती थंय तुज्या बक्षाने थंय आमी हर एकलीं आज ह्या वेळा धांवून येता, कित्याक आमच्या मनशा सैंबाच्या अस्कतकायाक लागून आमी तो व्हड पातकांत पडटा तरी हर एक पावटी तूं आमकां बक्षिताय. म्हणली वर्ती पातयेनी आम्हा हर एकल्यांक तुजे थंय आसा जेजू. जशें तूं आमकां बक्षिताय तशें आमी हेरांक बक्षूंक आमकां संबलेल्यांक हर एकल्यांक तूं कृपा दी जेजू. हेरांनी सूख केल्ल्या वेळार तांकां बक्षूंक आमकां कश्ट मारतना आमी पातकी तरी आमचें उणेपण आमची पातकां पळयनासतना आमकां तूं बक्षिताय जेजू. हेरांक बक्षूंक आमकां कृपा दी. हेरांक थंय बक्षनाचें बी वंपूंक आमकां हर एकल्यांक धैर्य दी जेजू. मोगाळा जेजू, आज ह्या पवित्र घडयेक तुमचे मुखार आमी दिंभेर आसा. तुजे बक्षाने आमच्या जिवितांत आपणावंक, तुजी काकूळत आमच्या जिवितांत अनुभव करूंक मोगाळा जेजू. कुर्सार आपलो जीव दिवन तुवें हर एक मनशाक तुवें बक्षिलें. मनशा जिविताक चड प्रामुख्यता तुवें दिली जेजू. मनशान कितलीं पातकां आदारन तुजे तोंड पयस गेल्यार परत परत तांच्या फाटल्यान वचून एका बऱ्या गवळ्या बरी आपल्या हिंडाक तुवें हाडलाय जेजू. आज आमी सोर पातकी तुजे मुखार आसा जेजू. आमच्या पातकांचें बक्षाने तूं आमकां दी. ह्या बक्षाने मुखांत आमी हेरांक बक्षूंक आमकां तूं कृपा दी जेजू. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, जेजून आम्हा हर एकल्यांक आमच्याच नांवान आपयलां. आम्हा हर एकल्यांक पवित्र केला. आम्हा हर एकल्यांची पातकां ताणें बक्षिल्यांत. जेजू आमकां ताचे समकार आपयता पवित्र जावंक, आमच्या पातकांक बक्षाने मेळोवंक. जेजू ह्या संवसारांत आयिल्लो भाग्यवंतांकडेन बगार पातक्यांक आपोवंक म्हणलेंच ताणें शुभ वार्तेंत आमकां सांगलां. त्या जेजूच्या आपोवण्याक आमी सर्व पाळो दिवया. आमच्या जिवितांत पातकां आदारतना खोटेपणांत आमचें जिवीत आमी मुखार सिताना जेजूचें नांव आमच्या जिबेच्या तूं देर आसूं दी.
आम हर एकल्यांक तो मोगान आपयता, ताच्या वेंगेन तो आमकां घेता. आमकां जाय जाल्ली जाय जाल्लो पोस्ट तो आमकां करता. आमची थान बगयता, आमच्या बुकेक खाण तो दिता, आमची फातकां बोगसिता. तर मोगाळ बोन आनी भयणीनो, जेजू म्हाका आपयता म्हणलें गीत आमी गाता आसतना आमच्या जिवितांत आमी आदारली हर एक उणेपण वळखून घेवया. जेजू आमा हर एकल्यांक आपयता एका कारणा खातीर भाग्यवान जावंक, पवित्र जावंक. कित्याक जेजूचे पवित्रपण आसा बगेनपण, तें हर एका मनशान आपणायचें म्हणली जेजूची आशा आसा. त्या खातीर मोगाळ बोन आनी भयणीनो, जेजूचें बगेनपण ह्या गितां मुखांतर आपणावया. आमच्या जिवितांत आमी हर एक वांगटी वाट धरतना, एक खोटें मेट काडटना जेजूची दया, ताची काकूळट आमच्या जिवितांत अनुभव करया. जेजूचें पवित्र नांव आमच्या जिबेर गाजोवन दी. जेजूच्या पवित्र नांवांत आमचे सोर फातकां बगसून दीत. जेजूच्या पवित्र नांवांत आमच्या सुखीक बोगसाने मेळोवन दी. जेजूच्या पवित्र नांवांत आमी हर एकली आमच्या जिवितांत जैते वंचाव्या. जेजू म्हाका आपयता. मोगान म्हाका पळयता, वेंगीन ताच्या तो घेता. फातकां म्हजी बगशिता. जेजू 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 Gesù, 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 Gesù. Gesù, Gesù, Gesù. Zatanna ganti dukin bortana somya kulo maltana kain sumaka unena. Gesù, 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 Gesù. Gesù, Gesù, Gesù,
जेजू जेजू मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, जेजू म्हणल्या नांवांत आसा सगत. जेजू म्हणल्या नांवांत आसा काकुळत. जेजू म्हणल्या नांवांत आसा तिरमत. जेजू म्हणल्या नांवांत आसा बोगसाने दया माया. पवित्र घडये जेजूचे बोगसाने आमच्या जिवितांत आमी वापरया. जेजून आम्हा हर एकल्याक बोगसिला. आज जेजू आमकां हेरांक बोगसूंक आपोवणे दिता. मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, भाताक मनशा सायम बाथावन जाता, पूण बोगसाने दैवीक सायम बाथावन येता. आमी हर एकली बाथा करता, पूण आमकां पातकी सायंबाचो विसर पडटा आनी हेरांच्या पातकी जिणे विशांत आमी चिंता. हेरांच्या दोळ्यांतले किसर आमकां दिसता, पूण आमच्या दोळ्यांतले आडे आमकां दिसना. साबार फावटी हेरांनी आमकां बोगसचे म्हूण आमी चिंता, पूण आमी हेरांक बोगसूंक अवकाश मेळटनाय तांकां बोगसाने दिवंक फाटीं सरता. जेजू जावन आसा उगंड मापान बोगसाने दिल्लो बोगसाने सो दातार. कुर्सार आपलो जीव ताणें वारोवन आम्हा हर एकल्यांक ताणें बोगसाने दिला. जेजू बरी आमी भाग्यवंत ह्या पवित्र जावंक ह्या संदर्भार आमी अपेक्षिताना. आमच्या थंय तेंच बोगसाने तीच काकुळत जेजून आमच्या काळजांत घाल्या. कितल्या सडीत मापान तें बोगसान आमी हेरांक दिता. कितल्या सडीत मापांत ती काकुळत आमी हेरांक दाखयता, तितल्या सडीत मापांत आमकां परत परत बोगसाने मेळटा. मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, जर आसच्या बांयत कितलेंय उदक काडल्यार त्या बांयत जरी निमती परत परत उदक भरता. त्यास बरी आमच्या काळजांतले कितलेंय बोगसाने आमी हेरांक दिल्यार देवाच्या जरीतावन आमच्या काळजांत बोगसाने परत परत भरता. आज आमी भाग्यवान जायचे तर, आज आमी पवित्र जायचे तर पयले हेरांक बोगसीचे. जर तर आमच्या जिवितांत आमचें पोन आसा तर आमी मनीस म्हूण आमी लेखता तर आमकां आमचें तें आसचो पयलो गूण जावन आसा बोगसानेचो. हेरांचे उणेपण आमी वळखून घेवचो. जेजू देवाचो पुतरी मनीस जावन ह्या संवसाराक आयलो. आपूण मनीस म्हणलें जेजून वळखून घेतलें. आपणा थंय उणेपण आसा म्हणलें जेजून मानून घेतलें. आनी ताणें आपलें उणेपण मनशापण मानून घेतले वरवीं तो कुर्सार इतले कश्ट भोगतना सयती आपल्या विरोधींक आपल्या वायरींक तांकां बोगसूंक तो मुखार सरता. तें बोगसाने तांकां दिवंक तें जेजू तावन साद जालें, कित्याक आपूण एक मनीस म्हूण तो लेखता. आमच्या जिवितांत साबार फावटी जेजू तावन कितलें बोगसाने आमकां मेळल्यार साबार फावटी आमी देवा बरी म्हूण चिंता. तें बोगसान आमी हेरांक दिवंक फाटीं सरता. मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, आमच्या सालत्या जिवितांत साबार आमी पिडेंत कश्टाता. साबार आमच्या जिवितांत उणेपण आसा, खोटेपण आसा. आनी साबारांनी सांगलें आसा, जर तूं तुजी पातकां वळखताय, हे बरो कुमसार जाताय, तुजी अर्दी पिडा शिडा गूण जाल्ले बरीच. मोगाळ भावानो आनी भयणीनो,
एकलो महान बरोवपी अशें म्हणटा, जर आमी आमच्या जिवितांत हेरांक बक्षिना तर खंडीत जावनी आमी तांकां आमच्या न्हिदे वयर, आमच्या जेवणा वयर, आमच्या बुके वयर, आमच्या भलायकी वयर तांकां अधिकार दिता. केदळा आमी हेरांक बक्षिता तदळा तांकां आमचेर असो अधिकार धोडत्या मापान उणो जाता. आज आमी कश्टांत तर, आज आमच्या जिवितांत आटाविटे आसा तर, आज आमच्या जिवितांत करांदाय आसा तर, बेजाराय आसा तर, खंत आसा तर आमी साबार रितीन हेरांक बक्षूंक फाटीं सरलां. त्याच खातीर एकलो महान बरयणार अशें म्हणटा, कित्याक आमी आमच्या जिवितांत आमच्या दुस्मनाक बक्षीचें म्हणल्यार 3 कारणां दिता. तो म्हणटा, पयल्यान बक्षी नासतना रावल्यार आमी आमच्या दुस्मनाक दूख दिवंक शकना बगार आमी बक्षिल्या वरवीं आमकांच आमी सुटका आपणायता. पयल्यान बक्षी नासतना रावून आमी आमच्या दुस्मनाक दूख दिवंक शकना जाल्यार केदळ आमी बक्षिता तदळ आमी आमकांच सुटका आपणायता. आनी सायकी मोगाचें न्हू. आमच्या जिवितांत हेरांक आमी बक्षिल्ल्यार आमकां बरी न्हीद पडटा, आमकां बरें जेवया म्हणून बगता. आमच्या जिवितांत हेरांच्या गळपा जाताना आमी भायर येवंक शकता. आनी दुसऱ्यान तो म्हणटा, बक्षी नासतना रावचें म्हणल्यार एक व्हडलें वजें आमच्या माथ्यार वयलें बरी. केदळ आमी आमच्या माथ्यार एक वजें वयता, आमची अर्दी सकत उणी जाता. त्याच प्रकार केदळ आमी हेरांक बक्षिना आमच्या जिवितांत अशें सर्व सकत त्या मनशा खातीर आमी ओगडायता. आनी बक्षिल्या वरवीं मात्र आमकां आनीक सकत चड जोडूंक साध्य जाता. तिसऱ्यान मोगाचें न्हू, बक्षिल्या वरवीं आमी आमच्या कुडीक आनी आत्म्यांत भलायकेवंत जावंक साध्य जाता. वय खंडीत जावनी. जेजू आपल्या कुर्सायल्ल्या त्या व्यक्तीक तो बक्षिता, सगळ्या संवसाराक तो बक्षाने दिता. आनी आपल्या खांद्यार आसलो महान कुरीस जेजू बक्षाने मुखांतर हाळू करता. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत साबार उणेपण आसा. साबारांक आमी आमच्या जिवितांत बक्षूना जावं पुरो. ह्या साबारांक आमी आमच्या जिवितांत काकुळट दाखोवना जावं पुरो. आमचें उणेपण वळखून घेवया. जावं पुरो आमी पवित्र सक्रामेंतांत आशिल्ल्या जेजूक आमी फावो तो मान दिनासतना रावल्या. जावं पुरो प्रत्येक जावन जेजूच्या उतरांक गामान आमी दिनासतना ताच्या उतरां प्रकार जियोंक आमी फाटीं सरल्या. जावं पुरो आमी हेरांक वायट देख दिल्या. जावं पुरो आमच्या जिवितांत प्रत्येक जाण खोटीं चिंतपां आमी चिंतल्यांत. साबार फावटी स्वंत आदाय सोदून हेरांचो बेपर्वो आमी केला. आमच्या जिवितांत नेसनांत रीत आनी नियम आमी पाळी नासतना रावल्या. हेरांच्या जिवितांत जाल्लें बरेंपण पळोवन आमच्या काळजांत आमी मोसोर भोगला. जावं पुरो साबार फावटी मोस्त्रान हेरांचें नांव आमी पाड केलां. जावं पुरो आमच्या कुटुंबांत आमच्या शेजारांत आमी मोगान जिये नासतना रावल्या. जावं पुरो आमच्याच भावाक भयणीक भुरग्यांक आवय बापायक आमी बक्षिनासतना रावल्या. जावं पुरो साबार फावटी आमी हेरां विशयान दुभावी केला. जावं पुरो आमच्या गरजेक आमी हेरांचो उपयोग केला. जावं पुरो हर एक रितीचें उणेपण आमच्या जिवितांत आमी आदारलां. मोगाचें न्हू. जावं पुरो वायट सवयांक आमी गुलाम जाल्या. जावं पुरो आमची भुरगीं वाडोवन येतना तांकां फावो ती नैतीक मावल्यां शिकयनासतना आमी रावल्या. जावं पुरो खाणा जेवणाचो विपरीत मोग आमी केला.
जावं पुरोपेल्ल्यांच्या आस्ती बदकाचो विपरीत मोग आमी केला. जावं पुरो आमच्या घरांत आसची ती प्रायस्तां पिडेस्तांक फावो तो गौरव मान आमी दिनासतना रावल्या. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, बॉक्साने सुद्दां दातार आज आमचे मुखार आसा. आमच्या जिवितांत आमी केल्ले हर एक सूख वळखून घेवया. जेजूचें पवित्रपण बागेणपण आमी आपणावंक आमकां जेजून साबार वांटो दिल्यार साबारपटी संवसाराचें तें कुस्तेंपण आपणावंक आमी साबारपटी आमी आमचे वांटो बदलिल्यात. आमचें जिवीत जिवितांत वारें वादळ उठलां. आमच्या जिवितांत फावो ते बरी जिणी जिवंक आमकां अवकाश मेळ्ळ्यार ते अवकाश आमी बऱ्या रितीन गळसूनात. म्हणजे जिवीत आमी चिंतच्या प्रकारे आमी सपनांच्या विरोध दुसऱ्या तद्विरुद्ध जावन आमी जिवन आसांव. हें गीत गाता आसतना मोगाचें न्हू, आमच्या जिवितांत बेगचें हर एक उणेंपण जेजू समकार आमी दवरया. म्हणजे जिवितांत आमी केली सर्व पातकां जेजूच्या पांया तळ आमी दवरया. आमच्या कुटुंबांत, आमच्या घरांत, आमच्या समाजींत खंयचे बक्षुनांतले आत्मे आसात तर तांकां बक्षाने दिवंक आमी मुखार सरया. उडास दवरया. बक्षाने जेजू थावन मेळ्ळें, धर्मार्थ मेळ्ळां, तेंच बक्षाने आमी हेरांक दिवंक मुखार सरया. हेरांक बक्षिल्ले वरवीं आमची अर्द्याक अर्दी पिडा गूण जाता. तर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, जेजू आमचे सांगात आसा. आमच्या जिवितांत कसलेंच वारें वादळ उठल्यार जेजू तें थंड करता. आमच्या जिविताचें उणेंपण जेजूक आमी सांगया. हें गीत गाता आसतना प्रत्येक जावन आमच्या जिवितांत आमी भोगची हर एक निराशाय, बेजाराय, खंत दूख जेजूच्या पांया तळ आमी दवरया. जेजूच्या उतरां प्रकार जिवंक आमी फाटीं सरल्या. जेजून दाखयल्ल्या वाटेंत आमी चलोंक फाटीं सरल्या. ह्या निमत्या आमच्या जिवितांत वारें वादळ उठलां. कश्टाकांत आमच्या जिवितांत आयल्या. सदांच आमच्या जिवितांत खोटें चिंतपां उपजातात. जेजूक आमी उलो मारया. जेजूक आमी सांगया, म्हज्या जिवितांत वारें वादळ उठलां. जेजू, तूं नासतना म्हाका कितेंच करूंक जायना. आमच्या जिवितांत साबार पातकां आमी केल्यांत. हेरांक बक्षिनांतले वेळगडे साबार आमच्या जिवितांत आसात. खोटेपणाचें जिवन आमी जियेल्या. जेजू, आमच्या समखर तूं धांवून ये. आमकां वेंग मार जेजू. म्हाका अशें गितां मुखांत जेजूची काकूळट, मोग, दया आमी आपणावया.
ದಯೆ ತೋರಿಸು ಕರುಣಾಳು ದೇವ ದಯೆ ತೋರಿಸು ಮುನ್ನಡೆವ ಪಥ ತೋರಿಸು ಮುನ್ನಡೆವ ಪಥ ತೋರಿಸು ಬದುಕೆನ್ನ ಬರಡ ಇದೆ ಚಿತೆಯಲ್ಲಿ ಜತೆಯಾಗಿದೆ ಚೈತನ್ಯವೆನ್ನ ಜೀವಕ್ಕೆ ಎನ್ನ ದೇವಾ ನೀ ಮೂಡಿಸು ದೇವಾ ನೀ ಮೂಡಿಸು Boksanı diyorum çakı Jesus sonka adışı savna sağ Dolanku dolo dantanku dantı murlo niyam tanem parlo tırı Amçı gıtı az giten sağım pauki Dev borançerani kotançere kısırıtin paus dırtar Işın samçı आम्ही आमचे बरी संस्कार जावन आसच्या आमच्या भाव भयणीक आनी सूख करतना बक्षितांगी तुमच्या दुस्मनाचो मोग करा तुमकां दग दितल्या बसत मागा म्हणलो सोम्याची उकलां आमकां कितले रितीन समजल्यात आनी कितले रितीन आमी ती पाळल्यात मोगाळ भावन आनी भयणीनो आज पवित्र साक्रामेंतांतलो जेजू आमच्या जिवितांत जाल्ल्या गायक आमकां वखाद करूंक आपोवणें दिता निदर्शन दिवचें तर जर आमी चलोवन येतना कोणी आमच्या तकलेक पातर उडयता तर आमचे तकलेक गाय जाता स्वाभावीक जाल्यार पातर उडयलो व्यक्ती त्या गायक गूण नितळ करून ताका बँडेज घालून दी म्हणून आमी राखून रावना कित्याक मुखार तो सप्टीक जाता म्हणल्यार बियान आमी हॉस्पिटलांत धांवता तशेंच जर आमच्या काळजाक आमच्या जिविताक कोणी गाय केला तर कोणी आमकां दुखयलां तर तो येवन आमकां स्वारी म्हणून दी म्हणून आमी राखल्यार खंडीत जावनी चड आनी चड द्वेश आमच्या काळजांत व्हरता आनी चड द्वेश आमच्या काळजांत भरले वरवीं आमी चड आनी चड अचकत जाता ताणें येवन स्वारी म्हणून ताणें येवन म्हाका बक्षी म्हणून विसरचे पयलें जर आमी बक्षांनी दिलें तर जर आमी ताची सूख वळखून घेवन ताका शाबेत रितीन पाटलीन धाडलें तर आमच्या काळजाक गायलो जाल्लो गाय आपोआपीत गूण जाता आमी नितळ जावंक साध्य जाता तर मोगाळ भावन आनी भयणीनो जेजू मनशा बन घेतलो महान व्यक्ती ताच्या कुडीन जाल्ल्या हर एका गायक ताणें वखाद केलें फारिसेवांक सुदेवांक प्रधान याजकांक तो गाय थांबोवंक या ते गायांतल्यान रगात पुसून काडूंक तो राखून रावना बगर आपणा निमतीच ताणें चड रितीचें कुमोक आपणाक केली आपले गाय आपल्याच्याच आशेन ताणें गूण केले या ताका बरें वखाद केलें आज आमकांय आमचे गाय आमीच थांबोवंक जेजू आज आपोवणें दिता तर मोगाळ भावन आनी भयणीनो साक्रामेंतांतलो जेजू आम्हा हर एकल्यांक आदर्श जायचे सभा रितींनी आमकां हर दुसऱ्या तावन दूख मेळटा सभा रितीन आमकां दुसऱ्या तावन नाना रितीचे कश्ट मेळटात आनी थोड्या आमची प्रतिक्रिया कितें जेजू बरी आमी जावया जेजू सैती कुर्सार तावन ताका कश्टितल्यांक ताणें बक्षिल्लें ताजे थंय बक्षानेचो स्पिरीट आसलो आमच्या दुस्माना बक्षूंक आनी तांचे खातीर मागोवंक जेजून आम्हा हर एकल्यांक आपोवणें दिलां
तर मोगाळ भावांनी भयणीनो, जर आमच्या कुडींतली पिडाक गूण जायची तर आमी हेरांक बक्षिची आसा. जर आमच्या मोतींत अशी ती बेजाराय तें टेन्शन आमचें उणें जायचें तर आमी हेरांक भाव या भयण म्हणून नांवान आपयची आसा. तांचें उणेंपण आमी वळखून घेवचें आसा. तर सक्रामेंतलो जेजू आमी हर एकल्यांक आदर्श जावन दी. आज प्रत्येक जावन साबार जण जेजूतान बक्षांनी आपणाक अशें येतात. साबार जण आपणाची पीड आशिल्ल्या गूण जायचे म्हणून जेजू कडेन मागूंक अशें येतात आनी साबारांनी आपली मागणी उसारल्यांत. ती मागणी ते उणेंपण जेजूच्या पांयां थळ आमी दवरया. साबारांच्या जिवितांत कश्ट आसात, साबारांच्या जिवितांत उणेंपण आसा. तर मोगाळ भावांनी भयणीनो, जेजूचें बेसांव आमी घेता आसतना प्रत्येक जावन ताचे समखरसर आमची मागणी दवरया. प्रत्येक जावन आमी मागया. सगळ्या संवसारार जेजू आपलें बक्षांनी वापरून दी. सगळ्या संवसारार आशिल्ल्या त्या कोरोना पिडेतावन कोस्टोंच्या हर एका लोकांक त्या पिडेतावन सुटका मेळोवन दी म्हणून आमी मागया. मागया आमी प्रत्येक जावन साबारांनी भुरग्यांच्या देण्या खातीर मागोंक सांगलां. तांच्या जिवितांत तांचो मोगाचो गुर्त जाल्लो, ह्या खाजारी जिवितांत तांकां मोगाचो गुर्त जाल्लो, ते भुरग्यांची देणे तांकां लाभून दी म्हणून आमी मागया. साबार जण नाना पिडेन कोसतोन आसात. साबार नेणतुलीं भुरगीं संवसार पळोवन थोडोस वर्सां जाल्लीं तीं भुरगीं नेणतुलीं भुरगीं आज साबार कश्ट आनी पिडेन वळवळून आसात. तांकां जेजूच्या पांयां थळ आमी दवरया. सक्रामेंतांतलो जेजू आमी हर एकल्यांक आशिर्वाद दिवन दी. आमी हर एकल्यांचें उणेंपण तो जेजू वळखता. जेजून सुमळां जर तर तूं साखरपीस भेटोवंक मुखार सरताय तर आनी त्या वेळा कोणाक तुवें बगसूं ना तर आनी तो व्यक्ती तुज्या उडासाक येयलो तर पयलें ताचे लागीं वच, ताका बक्षांनी दी आनी उपरांत येवन म्हजो साखरपीस भेटय. मोगाळ भावान आनी भयणीनो, ही उतरां जेजूची उडासाकान आमच्या जिवितांत जर आमी हर एक उणेंपण जेजूच्या पांयां थळा दवरूंक आमी मुखार सरच्या पयलें आमच्या जिवितांत हेरांक कितलें उणेंपण बगलां तें आमी चिंतया. कितल्या जाणांक आमी बगसूं ना तें उडासाक हाडया. तांकां बगसूंक मुखार सरया. केदोळा तांकां आमी बगसिता खंडीत जावन आमी जेजूच्या पांयां थळा दवरली ती मागणी, तें उणेंपण जेजू स्विकार करता आनी आमी हर एकल्यांक त्या उणेंपणांतावन आमकां संतोश दिता. तर मोगाळ भावान आनी भयणीनो, आतां जेजूचो आशिर्वाद आमी घेता आसतना प्रत्येक जावन आमचें तें आसलें हर एक उणेंपण आमी जेजूच्या पांयां थळा दवरया. आमचे कश्ट, आमचे आकांत, आमचे बेजाराय, हेरांक दुखयल्ले साबार संदर्भ, आमच्या आवय बापायंक गौरवान लेखिनांतले साबार संदर्भ, फिरगजीच्या मोनयारांक मान गौरव दिनांतले साबार संदर्भ आमच्या जिवितांत आसात सांप्रो. सदांच आमचेंच बरेंपण पळोवन हेरांचें उणेंपण आशिल्लें आमी साबार पटी तांच्या उणेंपणान संतोश भोगले ती घडये आसात सांप्रो. आमचे स्वंत खुशे खातीर हेरांक दूख दिवची सदां साबार संदर्भ आमच्या जिवितांत आसात सांप्रो.
जेजू आम्हा हर एकल्यांक आशिर्वादीत करता. सगळ्या संवसाराक बक्षाने दिलो जेजू आज ताचे समकर आमी सर आमचे उणेपण आमची मागणी दवरताना तो खंडीत स्वीकार करता. तर आज जेजूचे बक्षाने जेजूचे आशिर्वाद जेजूचे बेसांव आमच्या सगळ्या संवसाराचेर पडोवन दी आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर आमच्या भुरग्यां बाळांचेर आमच्या भाव भयणीचेर आमच्या घरांनी हॉस्पिटलांनी कॉस्टोंच्या आमच्या मोगाच्या पिडेस्तांचेर तशेंच उतारप्रायाच्या सर व्यक्तींचेर पडोवन दी बक्षाने हे आशिर्वाद प्रत्येक जावन साबार बक्षिनांतल्या आत्म्यांचेर पडोवन दी आशिर्वाद बक्षाने आम्हा हर एकल्याच्या जिवितांत. तर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, भिरांतीन देवाच्या भिरांतीन आमी देवाचे आशिर्वाद घेवया. आमचे सगळें सर्वस्व जेजूच्या पांयां थळा आमी दवरया. सगळी आमची जिणी जेजूक समर्पण दिवया. जेजू कडेन सांगया की म्हजें जिवीत पवित्र कर, भगवंत कर. तर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, जेजूचें बेसांव आमी सोडूंक तयार जावया. Thou